आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. देश विदेशांतल्या लोकां वांगडा गोंयकारांनी दिलो नव्या वर्साक येवकार. सायबर जागृत डिजिटल नागरीक ह्या विशयाचेर आसतली प्रश्न मंजुशा. केरळाचे राज्यपाल म्हणून ताबो घेवचे आदीं राजेंद्र आर्लेकर हांणी राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांची भेट घेवन केली चर्चा. अंदूचो पर्यटन हंगाम थारला खूब यशस्वी. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी उक्तायली खोस. आतां पुराय खबरो. देश विदेशांतल्या लाखांनी पर्यटकां वांगडा गोमंतकीय लोकांनी मध्यानराती 12 वरांचेर 2025 वर्साक व्हडा खोशयेन येवकार दिलो. दर्यादेगेवेल्या वाठारांतल्या रस्त्यांचेर वाहनांची घसमुड्डी आशिल्ली. राज्यांत उसरा मेरेन रस्त्याचेर गर्दी दिशिल्ली. जायत्या सुवातींनी जायत्या हॉटेलांनी तशेंच दर्यादेगेर नृत्य सादरीकरण चालू आशिल्लें. तशेंच परदेशांतल्यान व्हडा प्रमाणांत पर्यटक गोंयांत आयल्या आनी राज्यांतल्या पर्यटक टॅक्सी वाहनांकूय गिरायक मेळ्ळें. येरादारी पुलीस दीसभर ड्युटीचेर रावन लेगीत रात मेरेन सादूर रावचें पडटालें. शेजारचे कर्नाटक, तेलंगणा आनी महाराष्ट्रांतल्यान हजारांनी वाहनां घेवन हजारांनी पर्यटक गोंयांत आयले. ख्रिस्ती धर्माचे लोक इंग्लीश वर्सां पाळटात म्हणून ह्या दिसा क्रिस्तांव धर्मांत धार्मीक म्हत्व आसा म्हणून राज्यांतल्या सगळ्या म्हत्वाच्या इगर्जींनी उसरा मेरेन मागणें मीस जालें. मध्यानराती 11:58 लायटी बंद जाली आनी 12 वरांचेर इगर्जेच्यो घांट्यो वाजल्यो आनी लायटी सुरू जाल्यो आनी इगर्जेच्या फादरान 2025 वर्सा सुरू जालां अशें जाहीर केलें. रानवटी जनावरांच्या हल्ल्यांत मरण आयिल्ल्या बोंडबाग बेतोडेच्या मंगला शांताराम गावडेच्या कुटुंबाक सुमार 10 लाख रुपया लुकसाण भरपाय दिवपाक रान खात्यान मान्यताय दिल्या अशी माहिती फोंड्या राना खात्याचे उपवनपाल जी स्वर्कीस हांणी दिली. बोंडबाग बेतोडा हांगा दिसा उजवाडे 12 ऑक्टोबराक मंगला शांताराम गावडे हिच्या घरा लागीं गव्या रेड्यान जीवघेणो हल्लो केल्लो. ह्या घडणुकेंत ती गंभीर जखमी जाल्ली. दुसऱ्या दिसा उपचारा वेळार बांबोळे गोवा मेडिकल कॉलेजींत तिका मरण आयलें. ह्या प्रकरणांत तिचो घरकार शांताराम जगन्नाथ गावडे हांणी रान खात्या कडेन लुकसाण भरपाय अर्ज केलो. ते उपरांत रान खात्यान शवचिकित्सा अहवाल आनी घरा लागसारच्या वाठारांतल्यान पंचनामो केलो आनी अर्जाची तपासणी करून भरपाय म्हणून 10 लाखांची अर्थीक मजत मान्य केल्या. रान खात्यान बळीच्या कुटुंबाक बँक खात्यांत पयलो हप्तो म्हणून 7 लाख रुपया दिल्या अशी माहिती तांणी दिली आनी उरिल्ले 3 लाख रुपया रोखडेच दितले अशें सांगलें. ह्या दुर्दैवी घडणुके उपरांत जतनाय घेवपाक रान खात्यान सुमार 1 किलोमिटर लांब आनी 1.5 मीटर खोल आनी 1.5 मीटर रुंदायेचो खंदक खणून ह्या जाग्याच्या लोकांची राखण करपा खातीर तयार केला. मनशाच्या वस्तुकांनी गव्यांची घुसखोरी उणी करपा खातीर फुडाराक सौर उर्जेचेर चलपी फेन्सिंग उबारतले. ताका लागून गांवकारांचेर रानवटी गवे रेडो हांचो हल्लो उणो जातलो अशें उपरांतपाल जी स्वर्कीस हांणी सांगलें. सायबर सुरक्षा आनी शिक्षण तशेंच ह्या संदर्भात जागृताय वाडोवपा खातीर भारत सरकाराच्या इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रज्ञान मंत्रालयान सायबर जागृत डिजिटल नागरीक ह्या विशयाचेर ऑनलायन प्रश्नमंजुशा सर्त आयोजीत केल्या. ह्या सर्ती तशेंच भौशीक जागृताय कार्यावळींत विद्यार्थी, शिक्षक आनी पालकांनी व्हड्या संख्येत वांटेकार जावचें अशें आवाहन एससीईआरटीन केलां. सुरक्षीत डिजिटल पद्दतीक पोसवण दिवपी आनी सायबर सुरक्षा मळावेली संद सक्षम करपी गरजेच्या सायबर सुरक्षा कुशळटाय आशिल्ल्या व्यक्तींक ही कार्यावळ गरजेची आसा अशें ह्या विशीं जारी केल्ल्या पत्रकांत म्हळां. सायबर सुरक्षे विशीं मल्टीमिडिया सामुग्री www.staysafonline.in ह्या वेब पोर्टलाचेर उपलब्ध आसा. आयएसईच्या उपक्रमाचो एक भाग म्हणून राष्ट्रीय पांवड्यावेली ही सर्त जातली. विद्यार्थ्यांक आनी शिक्षकांक राष्ट्रीय पांवड्यावेल्या सर्तींत वांटो घेवपाक उर्बा दिवची अशें एससीईआरटीच्यो संचालक सरिता गाडगीळ हांणी मागलां. राष्ट्रीय पांवड्यावेल्या सर्ती खातीरची मार्गदर्शक तत्वां staysafonline.in/competitions ह्या संकेतथळार ऑनलायन पळोवं येता. केरळाचे नवीन नियुक्त जाल्ले राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर हांणी आयज गोंयचे राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांची गोंय राजभवनाचेर भेट घेतली. ह्या वेळार केरळच्या राजकीय, सांस्कृतीक, अर्थीक आनी पर्यटन तशेंच हेर विशयाचेर चर्चा केल्ल्याची म्हायती राजेंद्र आर्लेकर हांणी दिली. आयज औपचारीकरित्या आपूण केरळाचो राज्यपाल म्हणून पदभार स्विकारतलो अशें तांणी सांगलें. केरळ हें लागीं लागीं गोंया सारकेंच आसा. केरळाक देवभूमी म्हणटात. ह्या राज्याचो पर्यटन लेगीत बरो आसा. राज्यपाल हे नात्यान हांव सरकारी पातळीचेर म्हजी जी भुमिका आसा ती पुराय करतलो अशें तांणी सांगलें. हिमाचल, बिहार ह्या राज्यांचो राज्यपाल आसतना आपणाक खूब नवें शिकपाक मेळ्ळें. ह्या अणभवाचो उपेग हांव केरळाचो राज्यपाल म्हणून करतलों अशें राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर हांणी सांगलें. राजेंद्र आर्लेकर हांणी ह्या पयलीं गोंय विधानसभेचे सभापती, पर्यावरण मंत्री तशेंच भाजपा पक्षाची म्हत्वाची पदां सांबाळ्ळ्यात. आर्लेकर हांणी केरळचे राज्यपाल म्हणून नेमणूक जाल्ले खातीर गोंयचे राज्यपाल पिल्लय हांणी साबरीमल श्रीधर्म संस्थानाच्या अय्यप्पा देवस्थानांत आनी श्रीकृष्ण गुरुवैर देवस्थानांत खासा पुजा करून तुळशीमाळ अर्पण केल्याचें सांगलें. तशेंच शाल आनी पारंपारीक दिवली आनी तुळशीमाळ राजेंद्र आर्लेकर हांकां भेटयली आनी केरळचे राज्यपाल म्हणून सेवा करपाक तांकां बरें यश आवडलें. तशेंच राजेंद्र आर्लेकर हांकां केरळ राज्या संबंदीत कांय म्हायती दिली. धारगळे सनबर्न ह्या संगीत महोत्सवाच्या काळांत 129 जाणांचे मोबायल चोरिल्ल्यांच्यो कागाळी नोंद जाल्यात. हे विशीं पेडणे पुलीस तपास करतात. ह्या फोनांतले कांय मोबायल फोन ट्रेस जाल्यात अशी म्हायती पुलिशे कडल्यान मेळ्ळ्या. सनबर्न तशेंच पर्यटन हंगामाच्या काळांत अशा पद्दतीची चोरयांची टोळी गोंयांत एक्टीव जाता अशें दाखोवपी ही दुसरी घटना.
पोरू सन्मानात अशा तरेचे 25 लाख रुपयांचे मोल जावपी 30 मोबायल चोरिले. त्या वेळार हणजूण पुलिशेन कारवाय करून मोबायल चोरपी 10 जाणांक बिगर गोंयकार आशिल्ल्या मनशाचे टोळयेक धरिल्ले आनी तांचे कडल्यान चोरयेक गेल्ले मोबायल जप्त केल्ले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. कळंगूट पंचायतीच्या जैव विविधताय समितीन थळाव्या शेतकारांक आयज वेगवेगळ्या गांवठी तशेंच शेतकी खात्यान संशोधन करून तयार केल्ल्या भाज्यांच्या नव्या बियांचे वांटप केलें. ही कार्यावळ कळंगूट पंचायत घरांत जाली. कळंगूट हे पर्यटना खातीर गोंयचे फामाद पर्यटन थळ. मात कळंगूट ही कश्टकरी शेतकारांची लेगीत भूंय. कळंगूटची शेतां भाजयो रुचीक अजुनूय पयलीं इतक्योच बेस बऱ्यो आसतात. शेतां रोवप तशेंच भाजयो लावपाचें हें काम फुडारांतूय सुरू उरचें म्हूण ह्या बियांचें वांटप केलां अशी म्हायती कळंगूटचे सरपंच जोजफ सिक्वेरा हांणी दिल्या. ह्या वेळार थळावे शेतकार व्हडा संख्येन हजर आशिल्ले. ह्या वेळार नव्या संशोधन केल्ल्या भाज्यांचें पीक कशें घेवप ते विशीं शेतकाऱ्यांक मार्गदर्शन करपी खासा सत्राचें आयोजनूय केल्लें. प्रसार भारती खबरां विभागा वतीन आकाशवाणी पणजी केंद्राचेर पूर्ण वेळ कंत्राटी पद्दतीन काम करपाक कार्यकारी संपादक म्हणून एक तशेंच अनुवादक आनी खबरां वाचक म्हणून एक अशा 2 सुवातींचेर 2 वर्सां खातीर काम करपाक अर्ज मागयल्या. ही सेवा शुद्ध कंत्राटी तत्वाचेर आसतली आनी म्हयन्याक विना अट 40 ते 50 हजार एकत्र पगार आसतलो. हेर म्हायती अटी आनी तपशिला खातीर प्रसार भारतीच्या संकेतथळावेल्या रिक्त पदांची घोशणा विभाग पळोवचो. नव्या वर्साच्या पूर्वसंध्येर दिवचल म्हालांत तरेकवार कार्यावळींचें आयोजन जालें. क्रिश्चन भाव भयणींनी चर्चीन वचून प्रार्थना केली. पद्मिनी फावंडेशन आनी मित्र परिवार हांचे जोड पालवान फामाद गायक महेश काळे हांच्या गायनाची मैफल जाली. साकेच्या रवींद्र भवनाच्या मुक्तांगणात ही मुखेल कार्यावळ जाली. ह्या कार्यावळीक मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, मांद्रेचे आमदार जिता आरोलकार हजर आशिल्ले. मुखेलमंत्र्याचे हस्तुकी महेश काळे हांचो भोवमान केलो. नव्या वर्साक येवकार दिवपा खातीर दिवचल मय आनी साखळी मतदारसंघांतल्या वेगळ्या वेगळ्या भागांनी तरेकवार कार्यावळी जाल्यो. रवींद्र भवन साखळी आनी प्रसाद कुलकर्णी प्रस्तुत आनंद यात्रा ही 2 वरांची हास्य विस्फोट कार्यावळ शेनवारा 4 जानेराक सांजवेळा 6 वरांची जातली. ही कार्यावळ रवींद्र भवनाच्या मेकळ्या माचयेर जातली. आनंद यात्रा ह्या कार्यावळीचो हो 777 प्रयोग. सगळ्यांनी पळोवचो अशें आवाहन साखळी रवींद्र भवनान केलां. साखळीच्या सप्तकी बाजारात येरादारीचो प्रस्न सुटावो करपा खातीर साखळी पालिकेन सोमारच्या दिसा बाजारांतल्यान वाहनां वचची न्हय म्हूण येवजणेची अंमलबजावणी केल्या. साखळी ते विर्डी मार्गे पणजे वचपी वाहनांक आतां सोमारच्या बाजारांतल्यान वाहनां घेवंक वचूंक मेळचें ना. बाजारांत मेकळ्या सुवातेर सुरू केल्ल्या ह्या उपाय येवजणेक लागून सगळ्यांनी सहकार्य करपाची गरज आसा अशी म्हायती साखळीची नगराध्यक्ष सिद्धी परब हांणी केल्या. अंदूचो पर्यटन हंगाम अत्यंत यशस्वी थारला. 4 तारांकीत आनी 5 तारांकीत हॉटेलांचें पुराय बुकींग जालां. पर्यटनाक चालना दिवपाक राज्यांत सुरू केल्ल्या वेगवेगळ्या उपक्रमांक लागून पर्यटकांचो अणभव समृद्ध जावपा वांगडा थळाव्या वेवसायिकांकूय फायदो जाता अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें. पर्यटन हो गोंयच्या अर्थवेवस्थेचो मुखेल आधार आनी असंख्य लोकांच्या उपजिविकेचें तें साधन आसा. उच्च खर्च करपी पर्यटकां खातीर आनी चार्टर फ्लायटी खातीर गोवा हें एक मुखेल आकर्शण जालां अशें तांणी म्हळें. उत्तर गोंयांतलो मनोहर विमानतळ आनी दक्षिण गोंयांतलो दाबोळी विमानतळाचेर केल्ल्या मुळाव्या सुविधांच्या सुदारणाक लागून गोंयांत येवप खूब सोंपें आनी सोयीचें जालां. गोंयचें सैमीक सौंदर्य आनी सांस्कृतीक दायज अणभवपाक लोक गोंयाक मुद्दाम भेट दितात अशें रोहन खंवटे उलयले. कुडतरी मतदारसंघांतल्या वेगवेगळ्या विकास कामांची पायाभरणी आभासी पद्दतीन 3 जानेराक सांजे 5 वरांचेर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या उपस्थितीत जातली अशी म्हायती आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांणी मडगांव घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत दिली. मुखेलमंत्री वांगडा हेर खात्याचे मंत्री आनी आमदार हजर आसतले आनी ही कार्यावळ मायना कुडतरी आलेग्रिया सभाघरांत जातली. आपणे लोकांक खूब आश्वासनां दिलीं आनी कुडतरी मतदारसंघाचो विकास करपाक प्राधान्य दितलो अशें सांगिल्लें. हें उतर पुराय करतना खोस भोगता अशें रेजिनाल्ड उलयले. ही सगळीं कामां मुखेलमंत्री, हेर मंत्री आनी सरकारी अधिकारी आनी कर्मचारी हांच्या सहकार्यान जावंक शकली अशें ते उलयले. कुडतरींतले भलायकी केंद्र, मायना कुडतरी पुलीस स्थानक, भुमिगत वीज पुरवण केबल, नवे वीज ट्रान्सफॉर्मर, उदका पुरवणेची नवी पायपलायन, रस्त्याचें हॉट मिक्सिंग, उदकास्रोत खात्या वतीन कामां, फुटबॉल मैदानाचो विकास, हायमास्ट, शेतकी कामां, फिजिओथेरपी केंद्र अशा कामांची बुनयाद ह्या वेळार घालतले अशें तांणी सांगलें. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. देश विदेशांतल्या लोकां वांगडा गोंयकारांनी दिलो नव्या वर्साक येवकार. सायबर जागृत डिजिटल नागरीक ह्या विशयाचेर आसतली प्रश्न मंजुशा. केरळचे राज्यपाल म्हणून ताबो घेवचे आदीं राजेंद्र आलेकर हांणी राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांची भेट घेवन केली चर्चा. अंदूचो पर्यटन हंगाम थरला खूब येसस्वी पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी उक्तायली खोस. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.